बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवा मोच्या दाराक तूं पाव, दोन्या म्हाका दार दिवन ताकीद कर. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसोच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. Ono tu deva Baba, ono tu deva Buddha, ono tu deva Spirita Santa. 소소자디 더소자다 소다 서보다 세상 San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose Ishta, पवित्र काळजाच्या जेजूच्या, आमचे पासत विनोदी कर. San Jose
Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर San Zuzeista, Povitra Kalzacia Jesucia, आमचे पासत विनोती कोर ओ नो तू देवा बापा ओ नो तू देवा पुता ओ नो तू देवा स्पिरिता Santa Societati to societa soda sorbota oshesau San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San Zuzeista Povitra Kalzacia Jesucia Amce pasat vinoti cor, San
से इष्ट पवित्र काळजाचे सुचा आमचे पसंत विनोती कर सांज से इष्ट पवित्र काळजाचे सुचा चे पासून विनोती कर ono tu deva Bapa ono tu deva Putra ono tu deva Spirita Santa आमचे पासून विनोती कर पवित्र काळजाचे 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 आमचे पासून विनोती कर Sojata Sota Sorvota Oshesao Sansu se ishta Puvitra kahalzache sucha आमचे पासून विनोती कर Sansu se ishta
पवित्र काळजाचे सुचा आमचे पासून विनोदिको सांजुसे इष्टा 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 पवित्र काळजाचे सुचा आमचे पासून विनोदिको Ono tu deva papa, ono tu deva puta, ono tu deva spirita santa. Sanzuse tu yang kaburi modini Deva lagi magon tu yang kasurgi Jesu kodi Bogda sanzuse tu yang kaburi modini Deva lagi magon tu yang kasurgi Jesu kodi Bogda sanzuse tu yang kapuri modini Deva lagi magon tu yang kasurgi Jesu kodi. विषयाची सुरुवात कम गीत गाऊया. अंक 82 पान 1 अंक 82. Bapa sorga velia, tuci burgi etazalia, ekas banan, ekas kasa, tuci mukarami yeta, ekas banan, ekas kasa. So 都 心下，黑高错难。
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयज आमी नोवेनाच्या 6व्या दिसांत भितर सरता आनी आयच्या समारंभेचो विशय धर्मीक फुडाऱ्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. धर्मीक फुडारी जावन आसा आमचेच मदलो देवान वेंचलोलो दादलो वो बायल. आपणाचे आपावणे वळखून घेवन सेमिनारींत वो कॉन्व्हेंटांत आपली आकारणी करून आपल्या वडिलां लागच्यान मागणी घेवन वो पासावणी करून जेजूच्या मिसावांक खांद मारूंक फुडें सरलोलो मनीस. पाद्रीपणाचें वो माद्री जावपाचें आपोवणें देवाचें फुंक्या देणें. कोणेंच तें आपणाचे ओस्तोगी जोडून घेवंक जायना, कित्याक कोणूच आपणाक लागून धर्मीक फुडारी जायना. दर एका धर्मीक फुडाऱ्याचें काम म्हणल्यार देवाक गोवाय दिवंक. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत तांच्या देण्या पासत आमी देवाक दिनवासुया आनी देवान सदांच बागीवंत आनी जेजूच्या काळजा सारके सेवेच्या मनाचे धर्मीक फुडारी आमकां फावो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान मागुया. बाबांनो आनी भयणांनो, ह्या 6व्या दिसा नोवेनाच्या ह्या विशयाचेर आमी नियाड कोत्तेल्या फुडाऱ्यांनो, धर्मीक फुडाऱ्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. आयज किरीतपणी इग्रोज मात परब करता आमचे मोगाड मायेची रुजार सायबीण मायची. खरेपणी सायबीण माय आमची मोगाची आवय कशी सदांच आमच्या सांगाते आसा आनी भोग करून ती जावन आसा ह्या धर्मीक फुडाऱ्यांची आवय. कित्याक जेजूचो वावर हे धर्मीक फुडारी आमचे पवित्र सभेंत फुडें वतात आनी सायबीण माय जे भाशेन सुरवातीक एकठांय जावन मागण्यांन शिसां बराबर आसली, तांकां घोटाय दिताली, तांकां उर्बा दिताली तिच्या पुताच्या मरणा उपरांत. म्हणटच हो वावर सदांच ह्या धर्मीक फुडाऱ्यांक सदांच आदार दिवंक, तांकां घोटाय दिवंक, तांकां म्हळ्या भाशेन सांबाळूंक आनी राखूंक हो वावर सायबीण माय अजून पर्यंत करीत आसा. आनी हे देवस्थान रुजार सायबीण मायचे, कित्याक सायबीण माय दिश्टी पडली लेपांतो शारांत आनी ह्या सैनिकांनी जे झुजताले क्रिस्तांव सैनीक आमच्या मुसलमानाच्या सैनिकां लागीं झुजतालेत आनी तेन्ना तांणी तीर्स रोजार केलो. सायबीण माय लागीं आलाशिरो आनी आधार मागलो आनी तेन्ना खरेंच तांकां ह्या झुजांत जैत मेळ्ळें. ह्या दुस्मानाचेर तांकां जैत मेळ्ळें, कित्याक सायबीण माय तांकां म्हणल्या भशेन पावली. तर आयज पासून सायबीण माय आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी भोव करून ह्या गंभीर पिडेंत जे आमी आसा, भोव करून कोरोना व्हायरस जो सगळ्या संवसाराक चारूय कोणशांनी शिंपडलेलो आसा आनी जायतो लोक कश्टावता आनी मोत्ता ह्या पिडेक लागून. तर सायबीण माईचो खेरीत ह्या वेळार आधार मागुया आनी पाप सायबान आमकां म्हणल्या भशेन मागला आनी आमच्या बीस सायबूय आपले खेरीत चिटीन बरोवन आमकां म्हणला हो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो, रुजायचो म्हयनो. म्हणटच तेरसाचे वरवीं आमी ह्या पिडेचेर जैत व्हरूंक आमी खतखत्यान वावरुया आनी आमचो तिर्स ह्या दिसांनी तेरसाचें देवस्थान उदीक वाडोवया.
तर ह्या मनान आयज हो 6 दीस नोवेनाचो आमी पाडुया आनी पयले सुवातेर आमच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची चुकी आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बडिंदो म्हजो गुन्यांव जारून सांगता मनान चिंतून तळान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडिंदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पुर्वेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पळोवं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्यो. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्या. आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरेमायस हिल्कियाचो पूत याज्ञिकी घराण्यांतलो आनुतोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांव तुका नेमला. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नको, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवंक नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी बोस करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोडटलें. सगळीं बरोबर म्हणुया. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगोडटलें.
तुका शेरोना येता सर्वेस्परा म्हाका कधीच फोटोंक दिवंक नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब: म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. सर्वेस्परा म्हजें कडप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किलो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजो कडप, म्हजो किलो. देवा म्हज्या नोश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब: म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दोनया, तूं एकलो म्हजो बरवंसो. म्हजे तरणे पिरायेंतान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांतान तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यांसान तूं म्हाका राखताय. जबाब: म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. म्हजें ओंड तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दीसभर तुवें केलेली सोडवून गाजयतलें. म्हजें ओंड तरणे पिरायेंतान तूं म्हाका शिंकयत आयलाय. अजून पर्यान तुजे ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब: म्हजें ओंड सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. उलोयाता सोम्या तुझी जागराय कोता. तुझी ससना उतरा काळजांत बाळगूंक लालेता. उलोयाता सोम्या तुझी जागराय कोता. तुझी ससना उतरा काळजांत बाळगूंक लालेता. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. सर्वेस्परा तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एक राशीस गालिलियाक गेले. जेजून आपणाक मेळूंक सांगलोल्या दोंगरार आनी ताका पडना फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. म्हणटोच वचून सगळ्या राष्ट्रांक म्हजें शीस करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी तांकां स्नान दियात. आनी हांवें तुमकां दिल्या त्यो सगल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात. आनी जाणो जायात सदांच सदां ओय काळा युगांचे सोंपाडणे पर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो,
एक खेरीत खाणी फायलिस अन सोलारिस आनी सांगात्यांनी एका पुस्तकार बरयलोली ती. जेजू स्वर्गार चडून गेल्या उपरांत तेन्ना सगल्या बोडव्या आनीक भक्तां सांगातात ताणी एक जोमात आपयली आनीक तांचे लागीं उलोवंक लागलो. आनी जेजून म्हणलें, हांवें बापायची येवजण फुडें व्हरूंक, जें कार्य बापान म्हाका दिल्लें तें शार्ती पावूंक हांव संवसारांत देंवलो, मनीस जालो. 30 वर्सां ह्या नाजारेतच्या गांवांत म्हज्या आवय बापायच्या सांगाता हांव वाडलो आनी 3 वर्सां म्हजे पब्लीक जिवीत सगल्या सवे माजार गांवांनी भोंवून देवाची बरी खबर परगटली. जायत्यो चोरया मिलाग्री केल्यो आनी शेकी हांवें कश्ट दोग सोंसचें पडलें आनी कुर्सार मरचें पडलें. आनी उपरांत हांव जिवंत जालो. 3ऱ्या दिसा जिवंत जावन हांव स्वर्गार चडून आतां आयला. आनी तेन्ना म्हाका बाबानो आनी भणिनो गाब्रिएल दुतान जेजूक म्हणलें, महादेव दूत गाब्रिएलान म्हणलें, वय हें तुवें केलें सगलें, पूण आतां हें काम जें तुवें सुरू केलां तें कोण फुडें व्हरतलो. आनी तेन्ना जेजून जबाब दिलो, जे म्हज्या बराबर आसले, म्हज्या बराबर तांणी आपले 3 वर्सां किरीतपणी म्हज्या सांगाता म्हाका अनुभवलो आनी सगळें जें हांवें कितें सांगलां आनी शिकयलां तें तांणी आयकलां. म्हणटच म्हजे सीस हे म्हजे धर्मदूत हो वावर म्हजो फुडें व्हरतले अशें जेजून जबाब दिलो. पूण गाब्रिएल दुतान म्हणलें, हे मनीस जे इतले भिवकुरे, एकल्यान तुका 3 पावटी नाकाल्लो, दुसरे पडून गेले, सोडून गेले तुका जेन्ना तूं कश्टवतालो, आनी हे मनीस तुका तुजे वावर फुडें व्हरतले तुका दिसता? जेजून म्हणलें, ओय तेच म्हजें काम फुडें व्हरतलें. तेन्ना गाब्रिएल दूत म्हणटा, कशें ह्या संवसारांतल्या जिवितांत तेणी हे भाशेन ते वागले आनी ह्या फुडें तूं गेल्या उपरांत वयर स्वर्गार आयल्या उपरांत ते कशें चलयतले? तेन्ना त्याच जेजून जबाब दिवन म्हणलें, हांव तांकां म्हजो आत्मो पाठयतलो, पवित्र आत्मो तांकां हांव दितलो, म्हजी कृपा तांकां हांव दितलो. आनी ही कृपा आनी पवित्र आत्म्याचें बळ आनी गोठाय घेवन भियेन आसतना आनी काळजीदारपणान हे म्हजे दूत धर्मदूत हो वावर संवसारांत फुडें व्हरतले. पळय मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, आयज पर्यान सुरवातेक ते आयज पर्यान पवित्र सवा आपल्या धर्मीक फुडाऱ्यां वरवीं हो वावर फुडें व्हरत आसा. पेद्रूक जेजून ही जबाबदारी दिली आनी ताका वडील केलो, नेमलो पाप साहेब कसो, पयलो पाप साहेब हे पवित्र सभेचो वडील कसो, आनी ताच्या बराबर बेसू साहेब आनी पाद्री आनी मोटवाशी हो वावर आतां शेकड्याच्या शेकड्यांनी जेजूचो वावर, सरवणीचो वावर फुडें व्हरत आसात. आनी आयज आमी पळयता सगल्या संवसाराक चारूय कोणशांनी जेजूचें नांव आयकूंक ना अशें म्हणलें ना. थोड्यांनी घडी जेजूक मानून घेतला, म्हळ्यार भाशेन सरवंडार आनी देव म्हूण, दुसऱ्यांनी घडी मानून घेवंक ना, पूण जेजू म्हूण ही खबर तांकां ताच्या कानार पडल्या. जेजू हे संवसारांत आयलो आनी ताणें म्हळ्यार भाशेन हे भाशेन ते भाशेन केलें. आमकां ह्या वेळार आमच्या मनांत येता महात्मा गांधी प्रियानो जो पवित्र पुस्तक ताणें वाचलेलें आनी जेजूची खोल ओळख ताका आसली. जरी तो पवित्र स्नान घेवन क्रिस्तांव भावार्थी जावंक ना, पूण जेजूच्या मोगान तो आसतालो आनी जेजूची शिकवण आपणायतालो.
म्हणटच जेजूची खबर पावूंक ना अशें आमी म्हणूंक जायना, सगळ्याक पावलेली आसा. आनी खरेंच ज्या 2 दुतांनी सुरवातेक ते भिवकुरे काळजी तांकां म्हणल्या भाशेन काळजी नासली, भियेतालेत, पडोन वयताले, आतां ते भियेनासतना मरोंक पर्यंत तयार जाले. आनी हे भाशेन हो भवाड तांणी परगटलो. आनी हे भाशेन आयज पर्यंत पवित्र सभा आपल्या बिस्मा वरवीं, यादनिकां वरवीं आनी मोटवाश्यां वरवीं हो वावर फुडें व्हरत आसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयज देवाचें उतर आमकां उजवाड घालता. पयलें वाचप जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. आनी जेरेमिया प्रवाद्यान खरें जेन्ना देवान सर्वेस्परा देवान ताका म्हणल्या भाशेन विचून काडलो प्रवादी जावंक आनी ताका म्हणल्या भाशेन एक किरीत कार्य ताका दिवंक देवान ताका कुडीत केलें, तो भियेलो. तो म्हणूंक लागलो, हांव भुरगो, म्हजे लागीं उलोवंक जायना, हें म्हजे लागीं काम करूंक जावचें ना. पूण देवान म्हणलें, भियेनाका, हांव तुज्या बराबर सांगाताक आसतलो, हांव तुज्या तोंडान म्हजीं उतरां घालतलो, आनी तुवें कितें सांगूंक जाय ह्या पोरजेक तें हांव तुका म्हणना भाशेन घडयतलो, भियेनाका. आनी हे तरेन मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेरेमिया प्रवादीक व्हडलो प्रवादी जावंक पावलो. आनी इस्रायल पोरजेक म्हणल्या भाशेन जायते फावटी देवाची म्हणल्या भाशेन उतर तो परगडटालो आनी तांकां शिडकायतालो जेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन ही परजाव येताली. तशेंच मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेजू आयच्या वर्तमानान आपल्या 2 दुतांक जेन्ना स्वर्गार चडूंक वेचो वेळ पावलो तेन्ना तो सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात, म्हजें शीस करात आनी बातिज्म दिवन म्हजें शीस करात, बापाची, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी. पूण भियेनाकात, संवसार सोरोप पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. पळय मोगाच्या भयणीनो आनी बाबांनो, आमच्या धर्मीक फुडारी जे आमकां देवान फावो केल्यात आनी ताचे वरवीं ओबावर सरवणेचो जेजूचो आमी फुडें वता. म्हणटा पयले सुवातेर आमी जायते फावटी पळयता जावं आमचे मदीं कांय भाव आनी भयणी देव घडये तांकां आपलो उलो मारता, जेरेमिया प्रवाद्याक मारलो ते भाशेन. पूण भियेतात हे आनी ते निभा दितात आनी घोडे आपल्या लागीं जावचें ना अशें घोडे चिंतून फाटीं सरतात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या घराब्यांत पयले सुवातेर जरी तर आमकां मागण्याचे आनी देवाचे मोगाचे वातावरण आसत जाल्यार खरेंच देव आपोवणी आमच्याच कुटुंबांतल्यान ती उत्पन्न जातात. स्वर्गार सान ती आपोवणी पडोनात, पूण आमच्याच कुटुंबान, जण एकल्याच्या कुटुंबान ही आपोवणी उत्पन्न जातात. जरी तर आमी आवय बापूय कशी, वडील कशी ह्या आमच्या भुरग्यांक देवाच्या पेल्याच्या मोगान वाडयता, देवाच्या बिरांतीन वाडयता, देवाचो मोग ताच्या काळजांत आमी म्हणल्या भाशेन घालता आनी बो करून मागण्याचें वातावरण आमच्या घराब्यान आनी एकवट आमच्या घराब्यांत आमी सांबाळटा. वय मोगाच्या भवानो आनी भयणींनो, आमच्या घराब्यांतूच ही आपोवणी उत्पन्न जावंक जातात. म्हणटच जेन्ना देव आपयता आमी फाटीं सरचें न्हय, हे आनी ती निभा दिवन आमी फाटीं सरचें न्हय, आमी काळजी घेवची. आनी जेजू म्हणटा, हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो, भियेनाकात. आनी तो जेजू आमकां पाठयता, वय तुमी म्हजे गोवाय, तुमी म्हजे गोवाय जावंक हांव तुमकां विचून काडटा, तुका आपयता. म्हणटच आंग काडिनाका, फाटीं सरोनाका, ह्या संवसाराच्याच वस्तूंचेर तुमचें दान मोन घालिनाकात. जेन्ना म्हाका तुमची गरज आसा वय म्हणून वयकार दिवन आनी हे भाशेन तुमचे आपोवणे उदीक आनी उदीक खोलायेन वळखून तुमच्या आपोवण्यांचेर म्हळ्या भाशेन उदीक आनी उदीक आमी म्हणटा स्क्रुटिनी करून खरेंच देवाच्या मोड्यांत, देवाच्या वावरांत
जेजूच्या सडवणीच्या वावरांत मिसळ जावं आंग काडचें न्हय आनी कोणूय आमच्या कुटुंबान फुडें सोदता ताका आमचो सगळो तेंको आनी पाठिंबो आमी दिवंक गरजेचो. आमी ताच्या फाटल्यान आसूंक जाय, ताका सगळो आमचो आदार दिवं म्हणटच हे पयले सुवातेर आमी मनांत दवरुया. दुसरे सुवातेर हे आमचे फुडारी, धर्मीक फुडारी खरे गोबायज आमच्याक जेजूचे ह्या संवसारांत आमी तांकां आमचो सगळो सपोर्ट आनी तेंको दिवची गरज. म्हणटा आमी जरी तर ह्या आमच्या फुडाऱ्यांक, धर्मीक फुडाऱ्यांक आमचो सगळो तेंको आनी सपोर्ट दिता आनी तांच्या बराबर आमी रावता, जेजूचो वावर, सडवणीचो वावर फुडें व्हरूंक, तर आमी मोगाच्या बाय म्हणिंदो हे तरेन आमी सहकारी जाता ह्या आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक उर्बा दिवंक, उत्तेजन दिवंक आनी तांणी आपली गोवायकी दिवंक जेजूक ह्या तांच्या जिवितान. तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबडीनो गरज आमच्या देवाच्या मोड्यांत वावराड्यांची. खरो हो देवाचो मोडो जायत्या म्हणल्या भाशेन जायत्यो गरजो आसात, वत्मीक गरजो, समाजीक गरजो आनी जायते तरेचे आयज प्रश्न म्हणल्या भाशेन उत्पन्न जाल्ले आसात. जायते तरेचे म्हणल्या भाशेन आयज आमच्या जिवितांत ज्यो घडण्यो घडटात तातूंतल्यान आमकां दिसून येता आमकां खरेंच ह्या देवाच्या मोड्यान वावरूंक कांय दादल्यांची, कांय बायलांची, कांय चेड्यांची, कांय तरणाटे चेडवांची गरज आसा. आनी देव म्हणल्या भाशेन जरी तर तांकां आपयता आमी सगळो आमचो तेंको दिवंक आनी ह्या पासत आमी दिसान दिसपटी आमच्या कुटुंबांनी मागूंक देव आपोवणी उत्पन्न जावच्या. देवाच्या मोड्यान वावराडी दाड म्हूण आमी मागूंक गरज. जरी तर आमकां देवाच्या मोड्यान वावरूंक वावराडी नात, हो वावर देवा जेजूचो फुडें वेचो ना. म्हणटा आमी हे तरेन आमचो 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 हुस्को दाखोवन आनी आमचो सपोर्ट दिवन वो करून देव आपोवणी आमच्या घराब्यांत उत्पन्न जावच्याक आनी कोणाक हें आपोवणें आयलां ताका आमचो सगळो पाठिंबो दिवच्याक. तेन्ना मोगाच्या बाबडींदो खरेंच आमी ह्या आमच्या पवित्र सभेच्या जिवितान जो वावर भरपूर आसा तो फुडें व्हरूंक आमचो म्हणल्या भाशेन आमचो भावार्थ उदीक आनी उदीक खोलायता आनी आमी एका आम जेजूचे क्रिस्तांव भावार्थी कशी जी आमकांय जबाबदारी आसा हो वावर जेजूचो फुडें व्हरूंक बातिजमाच्या दिसाक सावन आमी ही जबाबदारी घेतलेली आसा. जेजूकूय परगटूंक आमकां ही जबाबदारी आसा. आमी प्रवादीत जावंक जेजू भाशेन जेजू आमच्या समाजीक आमच्या दर दिसाच्या जिवितांत आमकां जबाबदारी आसा. तर हे हो वावर आमी फुडें व्हरूंक आमी फाटीं सरचें न्हय आनी सदांच खरी गोवायकी ह्याच आमच्या मोगाळ जेजूक दिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी कृपा आनी आदार आमकां फावो जावंक मागुया. तर आतां आमी उबी रावन कांय आमची मागणी आमच्या सर्गीच्या बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची ओळख सगळ्या संवसारांत शिंपणांच्या वावरांक खांद मारला. हो वावर तांणी काळजीदारपणान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्मांक एकसारके लेखून तांकां तांचो धर्म परगटूंक सोयेक दिवंक आनी अशें देशांत सगळ्या धर्मां मदें शांती आनी एकचार वाडोवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा
आमी सोमेस्त लोकिकांनी दर एका धर्मीक फुडाऱ्या सोवे जेजूचो रूपकार पळोवन तांकां मानान लेखूंक आनी तांचे बरोबर सौभागेलीपणान वावरूंक आम्हा सोमेस्तांक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सेमिनारींत वो कॉवेंतांनी आपली आकारणी करतल्यांनी देव आपोणे अदीक खोलायेन वळखूंक भार घेवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बो मोगाळ बापा, ही आमची खालती मागणी तूं आयकून घे. तुज्या पुता जेजूच्या मोड्यांत वावरूंक उदीकान उदीक आपोवणी आमच्या कुटुंबांनी उत्पन्न करूंक आमकां आयती कर. हो वावर तुजो उदीकान उदीक उर्बेन आमच्या फिरगोजेंत आमच्या गांवांत आमी मुखार व्हरूंक आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आदार दिवंक आमकां उर्बा दी. हें आमी कालतीपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. दानोतरीच्या वेळार आमी गीत गावुया अंक C19 अंक C20 पान 36 अंक C20. वेदीचे परत आतां जाता तुजोच मोगाळ पूत तो पेटयता ताका एकवटान इकरोस माता. मोगाळ बापा दयाळ नोदरेन ही पेटवणी मानून तुगे. मोगाळ बापा दयाळ नोदरेन ही पेटवणी मानून तुगे. ही तुजी पुजा करचे निमित्ती नमस्कार कागलून दिनवास लेणी तेच बोली सोर रोजनाचे नावी भेटयता देवाक पुरगी तुजी. मोगाळ बापा दयाळ नोदरेन ही पेटवणी मानून तुगे. मोगाळ बापा दयाळ नोदरेन ही पेटवणी मानून तुगे. मोगाच्या भयणीनो आनी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सर पुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बापा, अंकवार मरीच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे घुटणे हाडून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे
सोबे आसूं आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वोय अशें आमी करूंक फाफो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र आनी सासण्याच्या देवा सर काळे आनी सोदता आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्यांकवारी मरीक रुजा सायबिणीक आमी नोमान करतना एका तळान आमी तुका आवाक आणटा तुजी काबो दिता आनी तुजी किर्ती परगोडटा आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुत्राची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकार तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबारची तर मोहिमा वाकणटात तांचे सगळ्याचे आमचे तडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit Dolbarazo sorbes portu Povit, povit, povit Dolbarazo sorbes portu Sorgadis osar bolia तुझ्या वैभवा ओ स्वर्गी तुका सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समयास घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट परगोटुया तुझ्या कुर्सार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर भिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळान रगत शेवतले आमी समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भागून बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर सगळ्या आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक तुज्या प्रितीमोगान तिका प्रितीमोगान तूं वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत
जायते आमचे ह्या दिग्भाव आनी मोटवाशी सोंपून गेल्यांत तांची काकलूत कोर. तांकां ज्येश्ठ आगोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पुड्यो फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची मयीर संगाती तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुतां भाग्योन झुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सरोंडारा जेजून आमकां मागणी करूंक शिकयला. सगळे आतां आमी धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडारा जेजू क्रिस्ता चेड्यांक बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जे येता राजू चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ओ जेजू आमकां सगल्यांक आपल्याकूच खाण आनी पिवण कशें दिता ताका शेवक वेता ते आमी सगळीं सुवागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरांतूच म्हाका भलायकी मेवतली. ओत्मीक कुमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटा परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोदशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा ह्या पवित्र संस्कारांत तुज्या पुताचें मरण आमी पुनर्जिवनपण संतोश बरी काळजान आमी परगट्टा. हे आमचे सरवणीचे गोट हांगा भोगतीन समोरबून आनी त्या अंकवार मारयेचे गुलाब माडयेंत भोगतीन नियाडून ह्या संवसारांत जेजूक ताच्या सदोसांनी आनी कश्टांनी आमी एकवटून आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पुर्वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात
जेजूचे गवाय जावंक तुमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान वावरात त्या जेजूच्या नांवान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया अंक U34 पान 249 अंक U34. Susenom kaltia karzacia Susefat kori pauladia Susepai ragnia Jesucia Amgai raksuloi sodakan Marin sopotipon Potitu Nisolo potilik Torapta Titsoman somasam Torapta Titsoman somasam Torapta Susenom kaltia karzacia Suseshat gori vauradia Susebai ragnia Jesucia Amkai raksoloi so